पेटता हे वयर येवन टेरस गांजा पियेता ओडटा थिंगा सिगरेटी सोरो पियेतात आनी मागीर तें हें जाता सगळें उजो पडटा सिगरेटी व्हरून उडयता सकला न्हू त्यो त्यो मागीर पेटोवन उजो पेट्टा तेणीच फोन केला आमी करूंक ना आमी भायर आसले पयले मागीर सकला येयली आमी भितर येतले उदक उजो न्हू तेका लागून आमचे रोंपे बीन लायलेले हात 12:20 आमकां कॉल येयलो पणजी कंट्रोलान फील्ड वॉट फायर बिहायंड पेट्रोल पंप नेरूल पट्टावाड्या इमिजिएटली आमी गाडी टर्न आवट केली येवन पळयत जाल्यार उजो सारको स्प्रेड जाल्लो फूल हितून सो आमी विथ द हेल्प ऑफ होज होज आनी आमी होज सोडलेले आमचे आनी तेतून आमी पालयल्लो आसा ज्या जाग्यार गाडी वचना त्या जाग्यार आमी हातीन आमचे स्वता फायर पिटोल्याचो आमी खाने घेवन आमी पालयल्लो आसा आनी मेजर थिंग म्हटल्यार जे आमचे फार्मर्साचे लोकल फार्मर्स आसले तेंचे जे शेत आसलेले ते आमी हांगा सेव केलेले आसा मेजर असं कितें कारण कळ्ळा कसो कितें लागलो जशे लोकल्स म्हणटा विचारलेले ते म्हणटा चडशे हांगा पिवपाक बसता म्हणजे पिवपाक आनी सिगरेट बी ओडटा म्हणटा अशे भुरगे बसलेले आसता त्या खातीर एक टायम लागू शकता अशें आमकां दिसता सर आता जवळ जवळ हे शेत कितले आसतले म्हणजे ऑलमोस्ट एक एकर तरी आता ऑलमोस्ट जळयले आसा 4000 प्लस एरिया जी शेत आहा ऑलमोस्ट जळयली आसा सो आता आमी ऑलमोस्ट कंट्रोल केल्ले आसा ते कळ्ळें थोडे आमी हांगा रावतले पळोवया आनी कितें जाता जाल्यार सो आमी वेट करतले कितें आनी ह्युमन इंजरी बी ना कॅज्युलिटी कांय जावंक ना लॉसूय ना कोणाक चड आनी आमी ऑलमोस्ट शेत आनी तेंचे हावजीस आसा कोणाचे ते आमी चडशे हांगा सेव केल्ले आसा अशा वेळार आमी जे आमचे मेजर कॉल आसा आतां मेजर जे आसा आमकां थंय आमी करता नाल्यार आमची दुसरो टर्नआउट आसता तो आमी नियर बाय आमचें स्टेशन आसा त्या स्टेशनाक आमी कॉल दिता सेयींग दॅट बाबा हांगा अशें जाल्लें आसा आमी त्या कॉलाक चला एकूच लोकल्सांक मेसेज आसा जे भुरग्यांक की अशें तुमी अशें सिगरेट बी ओडून तुमी अशें ओडोवचें न्हू कित्याक एक बारीकसो स्पार्क करून आनी तुमकां खबर आसा समर सिजन आसा हीट आसा सगळें आसा हांगा एक स्पार्कान इतलें व्हडलें जावं शकता सो रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी अशें करचें कोण कोण फायर फायटर्स सद्या एका आसले सर हय म्हाजें नांव सनी फायदे सब ऑफिसर RP पेडणेकर RR पिराणकर आनी ड्रायव्हर ऑपरेटर दिनेश गावडे फाटल्या वाटेन पुराय जर पळयत जाल्यार सगळें शेत आसा आनी ह्या शेता कडेन हांगासर कोणे तरी अज्ञात एक अननोन पर्सनान हांगासर उजो घातलेलो आसा आनी हो उजो सद्या इतलो पेटात सगळी कडेन पावला की पुरी एरिया जी आसा ही शेताची हांगासर उज्यान सद्या पेटात आसा फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता अजुनूय उजो पेटात आसा जितले सुकलेले तोंड कराड आसा पळय ते सगळी कडेन पेटात आसा ही गजाल जेन्ना फायर टीम जी सद्या हांगासर घटनास्थळी पावन तेंच्यांनी हो उजो पालोवपाचो प्रयत्न केला आनी सद्या हो उजो कंट्रोलान येयलेलो आसा पूण अजूनय हो उजो पेटात आसा आमी लोकां कडल्यान जाणून घेता जाल्यार लोकांनी आमकां सांगलें की काही भुरगे जे आसात हे हांगासर सोरो पिवंक सिगरेटी ओडपा खातीर बसता एक टायम सिगरेट पेटयले आसतले आनी हो उजो एक टायम लागला आसतलो अशें तेंचें म्हणणें आसा तेंचें हें म्हणणें आसा की पुलिसांनी रितसर ह्या जाग्याचेर येवन रातच्या टायमार सांजे टायमार मातशें पेट्रोलिंग करचें म्हणून कित्याक जायते खंय भुरगे पळयल्यात खंय हांगासर सिगरेट आनी सोरो पिवंक बसतात आनी त्या कारणाक लागून कितेंय एक्सिडंट इन्सिडंट वा कसलो अपघात हांगासर घडोवंक शकता ह्या कारणाक लागून पुलिसां कडेन मागणी आसा की येवन हांगासर रितसर पेट्रोलिंग सांजेच्या टायमार करची म्हणून सद्या आता फायर टीम परत एकदा ह्या जाग्याचेर पावलेली आसा आनी उजो पालोवपाचो तेंचो सद्या प्रयत्न चालू आसा हो उजो कसो पेटलो हे अजून रितसर कळोंक ना पूण अशें कळ्ळें की कोणे तरी एक अननोन अज्ञात व्यक्ती हांगासर येवन तेणें हो उजो एक टायम घातलो आसतलो म्हणून सद्या कळ्ळें आसा पूण हो उजो कित्याक घातलो हे अजून आमकां तेजें रिजन कळोंक ना अशीच अपडेट तुमकां आमी वेरे पेट्रोल पंपाच्या फाटल्यान जे ओपन स्पेस जी आसा शेता कडेन जो उजो पेट्टा तेज्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे वेरेच्यान.